भाग्योन फ्रांसीस शेवरेचे रेलिकेन बेसांव जीं कोण दुयेंत आसात तांकां, जांकां काम मेळोंक ना तांकां, जांकां काम मेळिल्लें आसा पूण तांच्या कामान थिरावंक, जीं कोण बर्थडे सेलिब्रेट करतात तांचे पासत, जीं कोण आपल्या काजाराचो दीस मनयतात तांचे पासत, जांकां प्रवास करूंक जाय ते बरे भाशेन प्रवास जावच्याक, बाकीचीं हेरां तुमचीं इंतेसांव आसात मन आनी विनंत्यो आसात त्यो सगल्यो मनांत धरात आनी आतां हें बेसांव आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पोर आपले मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. बरीं मनशां आपल्या बऱ्या भांडारांतलें बरें काडटात, वायट मनशां आपल्या वायट भांडारांतलें वायट काडटात. भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेल्यांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीसा कडेन मागचें. आमच्यो त्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा आनी सरपदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Francis Xaviera, ora cura, radisam chamogan, las lolian, besangal saiba, desaramcha. सांबाळून आमकां गोपान तुज्या बेसांगाल सायबा शारार गोंयच्या सांबाळून आमकां गोपान तुज्या.